घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार उतार देवाचे म्हणटागी आयझाया चॅप्टर 54 वर्स 14. ह्या सकाळीच्यो देवाक आज आमी अर्घा दिवया. कित्याक हर एक दीस तो आमकां राखोवन आसा. हर एक दीस तो आमकां सांबाळून आसा. ताच्या मोगा लागीं आमकां एक खण दवरून आसा. वो अपुरबायेची एक बासोणी जावन आसा. आयझाया चॅप्टर 54 वर्स 14 एगडी आमी वाचया वेळार नीतिवंतपणाच्या बुन्यादीचेर नीतिवंतपणाच्या बुन्यादीचेर हांव तुका थीर करतलो. आज नीतिवंतपणाच्या बुन्यादीचेर आज हांव तुका थीर करतलो. दगदवणेंतावन तूं पयस आसतली. पळय दगदवणेंतावन तूं पयस आसतलोय. कसलेंच भें तुका आसचें ना. कसलेंच भें तुका आसचें ना. कसलेंच. ह्या बुधवाराच्या दिसा जांफ्रो खंयची भिरान अस्कत काय असमाधान तुजे जैत व्हरता जाल्यार ती बेंबिरान तुज्या लागीं येवचें ना. अकंतांतावन तूं पयस आसतली. अकंतांतावन तूं पयस आसतलोय. तो तुजे सरशी येवचो ना. तो तुजे सरशीन खंयची असली गडिता भिरांतीची तुज्या सरशीन येवची ना. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू परतून वर्स 15 पळय घडी भर आमी कोण तुजेर आक्रमण करीत जाल्यार कोण तुजेर आक्रमण करीत जाल्यार कोणच तुजेर आक्रमण करीत जाल्यार म्हजो हात तांतू आसचो. म्हजो हात तांतू आसचो ना. जो तुजेर आक्रमण करता जो तुजेर आक्रमण करता तो तुजेर मुखार पडटलो. तो तुज्याच मुखार पडटलो. आज कोण तुजेर आक्रमण करूंक येता तो तुज्या मुखार पडटलो. कित्याक रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 देव तुझ्या पक्षान आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या बुधवाराच्या दिसा त्या देवाचेर पूर्ण विश्वास दवरा. कोणच तुजेर आक्रमण करूंक येवचना. रोमन्स 8:31 एगडे वाचया आमी. इतले सक्कड आमच्या दोळ्या हुजीर आसतना आनीक आमी कितें म्हूण येत. जर देव आमच्या पक्षान आसा. जर देव आमच्या पक्षान आसा. कित्याक म्हणल्यार म्हणजे हर एक दिसा एक एक बासोणी तुमी आयकोन आसा. एक एक प्रॉमिसीस तुमी आयकोन आसा. देव आपल्या परजेक मेळोवंक येते आसा. देव आपल्या परजेचो मोखन आसा.
देव आपल्या परचे राखोन आसा, देव आपल्या परचे सांबाळून आसा. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 and 17 म्हणटा की देव आपल्या पुताक देवान आपल्या पुता ह्या संवसारात धाडले हर एका मनशाक सुटका सडवण बादशाबी मेळच्या खातीर. त्या खातीर पळया म्हज्या मगच्चन ब्रदवरान सांपडली स्त्री जेन्ना जेजूच्या मुखार आसल्या वेळा जेजू एकच त्या सुवातेर विचारता गी बाये तुका कोणेय फातरोना गी, कोणेय तुका जीविशी मारूना गी. हांवी ना आनी मुखार पाता करिनाका. परतून मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28-29 अकरेची वळी आमी वाचया. कित्याक म्हळ्यार कित्याक तो खालत्या आनी बोळ्या काळजाचो. म्हजे सरशी समेज तुम्ही कष्टतल्यानो आणि वजन वयतल्यानो आणि हांव तुमकां विशय दितलो. म्हजे जू तुमच्या खांदार गया आणि म्हजे लक्ष शिका. कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. हांव खालत्या काळजाचो जावन आसा. हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हो बुधवाराचो दीस आमी आराम करता आसतना हो बुधवाराचो चलोवन व्हरूंक आमकां आमचे लागीं सकत ना. आमी चिंताव जावफ्रो, आमी वेताव, आमी करताव. म्हज्या मोगाचें हे घडीत तुमच्या मुखार हांव दवरता. हे भाव म्हणटालो म्हज्या बायल्या गांवांत कामाक आसलो. तो म्हणटा की हर एक दिसा कामाक वयचें म्हणल्यार म्हज्या जिवितांत व्हडले कश्टाचें जावन आसा. कित्याक म्हणल्यार बेजाराची गजाल. हर एक दिसा म्हाका थंय दगदोणी आसा, कश्ट आसा, इराराय आसा. हर एक दीस म्हाका सतवणी आसा. हर एक दीस सकाळी उठून वेचचें म्हणल्यार म्हाका जैलान गेल्ल्या बरी. हांवें जेन्ना म्हाका मागण्याची लिंक म्हणलें हांवें मागणें आयकूंक सुरू केलें. देवाचे उतार सदांच म्हजे जिबेर आसले. जी म्हाका सतयतात, जी म्हाका दुखयतात, जे लोक म्हाका केणटात, हांवें सदांच तांच्या खातीर मागूंक सुरू केलें. ब्रदर, आज त्याच सुवातेर कामाक वयता आसतना म्हज्या घरा गेल्ल्या बरी जाता. इतली खुशालकाय भोगता की पयले 8 घंटे काम करचें म्हणल्यार म्हाका दुखाची गजाल. आज एक्स्ट्रा 2 घंटे 10 घंटे हांव काम करता. संतोषान खुशालकायेन हांव करता. कित्याक एक दीस हांव मागणी करता आसतना मेळ्ळे उतार म्हज्या जिबेच्या तकलेर आज पर्यंत आसा. ते जावन आसा आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 10. आमकां उतार म्हणटा की अपुर्व्यान आयकाय घडी बरं आमी. भिया नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सवय आसा. हांवें एक दीस देवाक म्हणलें की सोम्या आज हर एका दिसा आकांतांत आसा, भिरांतीन आसा, कावचिणीत आसा. म्हाका थंय वचूंक जायना. हांव थकोन गेला. म्हजी BP रेज जाता आसा. काम सोडल्यार गत ना. भुरग्यांक कोणें पळोवचें. आज उतार भिया नाका हांव तुज्या सवय आसा. म्हज्या सवय आसल्या म्हज्या देवा, म्हज्या सांगाता आसल्या म्हज्या धन्या तूं म्हज्या सांगाता राव. म्हज्या कामाच्या वेळार तुजो दैवीक सकत, तुजी दैवीक सकत हांवें एक्सपिरियन्स करूंक जाय. देवा तुजें तुवें म्हज्या सांगाता येवंक जाय. जोशुआ 1:9 देवा तुवें म्हज्या सांगाता येवंक जाय. हांव एकलो कामां वेसो ना. कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें. देवाची सकत ताणें अनुभव करून घेतली. म्हज्या मोगाचें न्हू थोड्या दिसा भितर सिट्युएशन चेंज जालें. म्हळ्यार थंय आसलो मेन बॉस ट्रान्सपोर्ट जावन गेलो. त्या अनेकलो आयलो. तो जावन आसा मागण्याचो व्यक्ती. म्हज्या मोगाचें देवाक असाध्य म्हणलें कितें म्हणे आसा की, देवाच्यान जायना म्हणलें कितें म्हणे आसा की, सिट्युएशनान देवाची सकत अनुभव करा. कश्टा मदे देवाक पळया. हांगा एक अपुर्बायची कुंदापूर रिट्रीटेन पयल्या दिसा एक दिल्ली टेस्टमनी आज हांवें तुमच्या म्हाका दवरला. भयण डॅन्सिल म्हूण सांतेकाट्टे अपुर्बायची टेस्टमनी. पळयात तिका ब्रेस्ट कॅन्सर जालें, किमो जालें. किमो जावंक एक घाय जालो. तो घाय पेकाना जालो. परतून ऑपरेशन करचें म्हणलें. म्हज्या म्हाका ट्यूब घालीचें म्हणलें. इणें म्हणलें ना म्हाका रसल्या देवाचेर हांव पूर्ण पात्यता. साम चॅप्टर 100 वर्स 3 हांव केदाळेर म्हणटा परतून तें उतार तुमच्या जिबेर आसूं दी. साम चॅप्टर 100 वर्स 3. पळय तिणें कसं म्हणलें म्हज्या रसल्या देवाचेर हांव पात्यता. तो म्हाका बरें करतलो. तो म्हाका सांडून घालचो ना. तो म्हज्या कुमक्याक येतलो. तो म्हज्या आदाराक येतलो. तो ह्या पिडेंतल्यान म्हाका निवारतलो. म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा दोनी घाय तिका पयलो
आता हे दोन्ही तुमच्या मुखार दवरता. कंप्लिटली तिजो गाय वखत नासतना पेकावन गेलो. लास्ट ती टेस्ट केल्या वेळार नो कॅन्सर. ऐकाय ती टेस्ट म्हणे. आनी म्हज्या मोगाचे न्हू आज जेजून करची अचापा आमी एकामेकाक सांगूंक जाय. ताचे उतार त्या खातीर म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. साम चॅप्टर 107 वर्स 20 पळय म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या सुवातेर आपले उतार एकडे वाचचे आमी. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. आपले उतार धाडून जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 पळया. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली आनी नासांतलो तांचो जीव ताणें राखून व्हेलो. आणि शब्द मनीस जालो. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियलो आणि कुरपेन आणि सतान भरलेली त्याची महिमा आम्ही रातान दीस देखून आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या पूर्वेची टेस्टमनी आयकत आसतना तुमचो भावार्थ घट करा. कित्याक म्हळ्यार आमी शॉर्ट रितीन दिवंक सांगलें तिका. म्हज्या मोगाचे न्हू तिची जायती टेस्टमनी आसा. कशी देव तिच्या कुमक्याक येयलो. हांगा असले लाईव्ह टेस्टमनी सुमार अर्द वराची टेस्टमनी आसता. आमी खाली 3 मिनटां 2 ते 3 मिनटां मात्र तांकां दिवंक आमी परवानगी दिला. म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक म्हळ्यार आज आमच्या जण एकलोचो भावार्थ देवाच्या उतराचेर बळवंतरीत आसूंक जाय. बळवंतरीतीन आसूंक जाय. प्रकाशच्या उतराचेर न्हय ना प्रकाशचेर न्हय. ओन्ली देवाच्या उतराचेर एवक्रिस्तीच्या दैवीक सत्तेचेर आमचो पूर्ण भावार्थ आसूंक जाय. बुधवारचो दीस ही टेस्टमनी आयकून देवाची उतरां बळवंत रितीन आमच्या काळजांत भितर जागयल्ली आसूं दी. त्या देवाच्या उतराचेर आमी मुखार या आनी गायनाद्वारे जेजू सांगया. जेजू तूं म्हजो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. वर्णूंक कशी तुजी सोबाय. बापा सरशीन म्हाका पावय म्हणून त्या सोम्या अर्घा दिवया वाकणया दिनवास या होगोळसन म्हणया वेळार. जेजू तूं म्हजो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हाका जाय. वर्णून कशी तुजी सोबाय. वर्णून कशी तुजी सोबाय. बापा सरशीन म्हाका पावय. बापा सरशीन म्हाका पावय. जेजू तूं म्हजो राय जावन आसाय. जेजू तूं म्हजो राय. जेजू तूं हर एक दिसा म्हाका जाय. जेजू तूं म्हाका जाय. तुज्या मोगान ते म्हाका एकन दवर. जेजू वायट जाता म्हाका निवार. जेजू म्हज्या सांगातांत येवंक जाय. जेजू हांव हॉस्पिटलांत वेता आसतना खंय वेता आसतना म्हज्या कामांत वेता आसतना तुवें म्हज्या सांगात येवंक जाय. जेजू वय सुम्या खाण सर्गीचे जेजू तूं म्हजो राय. जेजू तूं म्हजो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. हर एक दिसा हर एक घडये हर एक वेळार हांव जेजूच्या मोगात एक रावा. ताच्या मोगाचो अनुभव करा. ताचे दैवीक सत्तेचो अनुभव करा. ताच्या कृपेचो अनुभव करा. ते सुम्या ते बळवंत रितीन आमी रावया आनी त्या जेजू परत म्हणया जेजू तूं म्हजो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. हर एक घडी हर एक वेळार. वर्णून कशी तुजी सोबाय. बापा सरशीन म्हाका बापय. बापा सरशीन म्हाका पावय. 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 म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा आसले ह्या कॅन्सर पिडेस्ताची भयण डेन्सिल बायची टेस्टिमनी आमी आयकुया. कशें जेजून तिच्या जिवितान बरेपण केलें. आपले उतार धाडून कशें ताणें तिका बरें केलें. तस जेजू ह्या बुधवारच्या दिसा आम्हा सर्वांक आमकां आपण बरेपण लाभयतलो. ताच्या मोगान आमकां एक कन्न दवरतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव डेन्सिल. हांव कल्याण करता महिना. म्हाका लास्ट इयर ऑगस्टान ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्लें. ब्रेस्ट कॅन्सर जावन पुरो ट्रिटमेंट जाते. फेब्रुवारीन म्हजें ट्रिटमेंट अखेक जालें. मागीर ट्रिटमेंट मुक्त जाल्या उपरांत मार्चान म्हाका परतून एक बॉल कसो परतून आयलो. तो आयलो उपरांत हांवें ब्रदराक सांगलें म्हाका अशे प्रॉब्लेम जाल्यात. पयलें सांगून आसली पूण परतून मागीर हांवें ब्रदराक सांगलें
म्हाका अशें परतून जाला ताका ताणें सांगलें तूं कांय पियेनाका देवाचे उतार वाच म्हूण ताणें म्हाका थोडी उतरां वाचूंक दिली. जोशुआ 1:9, झेफानिया 3:17, जेरेमिया 13:17, जेरेमिया 17:14 ही उतरां वाचून राव म्हूण सांगलें. मागीर म्हाका त्या बॉलांत एक नंबर उदक घेवंक सुरू जालें. डॉक्टरा कडेन हांव ट्रिटमेंटाक गेलें. डॉक्टरान सांगलें कांय प्रॉब्लेम जायना ताका जाता म्हूण सांगलें. पळयतना परतून म्हाका तो वडवड जालो आनी परतून हांव टेस्टाक गेलें. तेन्ना डॉक्टरान सांगलें ते परतून तुका सर्जरी करची आनी परतून तो ताका एक ट्यूब घालून तुका एक पायप घालता आमी ट्यूब घालीचे म्हूण सांगलें. ताका हांवें सांगलें ना म्हाका तें करूंक जायना. म्हाका ब्रदरान दिलें उतार हांव वाचलें. बेड्यार म्हाका अनेस्थेसिया दिलें आनी उपरांत न्हिदोवंक सांगलें. न्हिदोवन जाल्यार म्हाका सांगलें देवाचे उतारी मतींत हांव नियाळते रावलें. पूण डॉक्टरान सांगलें म्हाका व्हडल्या सर्जनाक आपयलें आनी सांगलें हें परतून तुका जालां तुका आतां ट्यूब घालता आनी स्टिच करता म्हणून. हांवें सांगलें ना तें म्हाका जायना म्हणून सांगलें. डॉक्टरान सांगलें पळयतना डॉक्टरान ओपन करतना इतलें ब्लिडींग गेलें परतून. ब्लिडींग वचून डॉक्टराक ते स्टिच घालूंकूय जावना. स्टिच घालूंक जावना पायप एक ट्यूब घालूंकूय जावना. ताका डॉक्टरान सांगलें ना आनी आतां तुका ट्यूब घालूंकूय जायना स्टिच घालूंक जायना. एक 5 दिसां उपरांत तूं परतून येवन तुका हांव तें ट्यूब घालता आनी स्टिच करता म्हणून. हांवें परतून घरा येवन तेणी उतरां नियळते रावलीं. मागीर वचोंकूच ना डॉक्टरा कडेन वचोंक ना कांय ना. खाली देवाच्या उतरांचेर भरवसो दवरलो आनी देवाचे उतर दीस रात सगळो वेळ मागणें हें सुद्दां म्हाका देवाचे उतर दिल्ली. मागणें करीत रावली. परतून पळयतना म्हजो तो बॉल आसलो ल्हान जावन आतां कंप्लीट गूण जावन कांयच ट्रिटमेंट येना म्हाका कांय ना. आनी डॉक्टरान म्हजे ब्लड टेस्ट करून म्हाका रिपोर्ट दिलो तुका ते कांय प्रॉब्लेम ना तुका तूं गूण जालें म्हणून. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्घ दिता. जण एकली 5 बसोनी हे सकाळी चला मुसारिया कशें आपले उतार धडून जिजून तिका बऱ्यापण लाभयलें. आज तेच उतार आमच्या जिवितान काम करून दी. वायट तथावन आमकां निवारून दी. ते जिजूक अर्घ दिवन प्रत्येक तरान आमी 5 बसून उचारया. Deuteronomy chapter 31 verse 8 सर्वेस्परस तुज्या मुखल्यान वेतलो तो तुजे सवय आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. Psalm chapter 34 verse 18 धैर्य संडल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. Psalm chapter 50 verse 15 आकंताच्या दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. Psalm chapter 145 verse 18 आपणा उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत हांव ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. Acts of Apostles chapter 2 verse 21 तेदवां सुमेच्या नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली. परत 2 टेस्टमनी आमी आयकुया त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिवया. जेजू बऱ्या आनी काळत्या काळजाच्या कर म्हजे काळीज तुज्या पवित्र काळजा सारकें. हांव पयल्यान पयले धन्य देवाक अर्घ दिता आनी म्हजे 2 टेस्टामनी दिवंक आवाज येता. म्हाका कोविड पॉझिटिव्ह जाल्ले आनी 3 फावटी टेस्ट करतना बी पॉझिटिव्ह म्हणून रिपोर्ट आयले. आनी हांव ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक पिटिशन धाडले आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड Psalm chapter 119 verse 68 and Psalm chapter 107 verse 9 हे रिपीट करूंक सांगले आनी हांवें रिपीट करतली. आनी नेक्स्ट डे वचून हांव टेस्ट दिवन आयली आनी म्हजे सांजेर जातना रिपोर्ट नेगेटिव्ह म्हणून आयले. आनी म्हजे सेकंड टेस्टमनी जावन आसा. हांव सिवियर स्टमक पेन आनी वॉमिटींग म्हाका स्टार्ट जालें. 4 days जावन कांय म्हज्या पोटांत रावनातलें. काले केल्यार इवन उदक पियल्यार बी म्हजें वोंकोन वेतलें. आनी हांव डॉक्टराक कन्सल्ट करतना डॉक्टर म्हणालो अल्ट्रासाउंड एंड सिटी स्कॅन करया म्हणून. पूण तांतूं रिपोर्ट नॉर्मलंत आयले आनी डॉक्टर म्हणालो एंडोस्कोपी करया म्हणून. हांव एडमीट जावचे पयले ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड Psalm chapter 30 verse 2 and Psalm chapter 121 verse 7 हे रिपीट करून सांगले आनी हांवें रिपीट करतली. हांव सदांचे सकाळीचे आनी सांजेचे मागणे आयकतली. आनी हांव एडमीट जाले उपरांत म्हाका भोगले की देवान म्हाका गूण केला म्हणून. कित्याक म्हळ्यार म्हजे स्टमक पेन आनी वॉमिटींग कंप्लिटली स्टॉप जालें आनी म्हजे एंडोस्कोपी अप्रुवल इन्शुरन्स बी डिले जातले. देखून डॉक्टर म्हणालो तुका बेटर फील जाल्यार एंडोस्कोपी करची गरज ना म्हणून. 4 दिसाक मेडिसीन दिता तेंत काण गेल्यार पुरो म्हणून. इतले व्हड अजाप म्हज्या जिवितान केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव अर्घ दिता. तो हर एक मिठांनी
आमकां राखून सांबाळटा म्हणल्यार ते भावार्थ आनी बरोवो असो ताचे वयर आनीकय घट जाले. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव भरपूर आशिर्वादांनी भरून दी आनी तांच्या वावरांत चडीत आनी चड सक्सेस लाभूं दी म्हणून मागता. आय लव यू जीजस, आय एडोर यू जीजस. हालेलुया हालेलुया आमेन. हांव मुंबयतून उलयतां. हांव देवाक अर्घां दितां आनी म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका जुनाच्या 26 तारखेर सकाळीं उठतना म्हजें तोंड इल्लें आड जाल्लें. म्हाका पेल्सी जाल्लें. म्हाका डॉक्टरा लागीं व्हेलें आनी डॉक्टरान तक्षण CT स्कॅन करी जाय म्हणलें. आमी पयलें ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें रिपीट करून CT स्कॅन काडलें. सगळें नॉर्मल आयलें. मागीर हांव आमच्या फॅमिली डॉक्टरा लागीं गेली. म्हाका ताणें सांगलें की ह्या पिडेक कांय वखद ना, तर हाका एक्सरसायज करी जाय म्हणलें. आमी फिजिओथेरपी लागीं वचून सदांय फिजिओथेरपी आनी एक्सरसायज केलें. 15 दिसां भितर सगळें देवान म्हाका बरें केलें. इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां. तशेंच 21-22 म्हज्या दोनी भुरग्यांक काजार जालें. तशेंच म्हजें धूव प्रेग्नंट आसा. सगळें नॉर्मल जावंक हांव देवा लागीं मागतां. म्हज्या पुताक कोरोनांत काम गेल्लें. त्याच ऑफिसांत ताका आतां फाटीं आपयलें. तशेंच ताच्या व्हंकलेक थंयच वयल्या गांवांत काम फावो जालें. इतलें सगळें बरें पळोवन केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां. तशेंच म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक तशेंच ताच्या सगळ्या टिमाक तशेंच पाद्री भावांक हांव आनी म्हजें कुटुंब काळजांतावन अर्घां दितां. अर्घां तुका सोम्या, अर्घां तुका धन्या, अर्घां तुका सोम्या. म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळच्या वेळार ह्या मोठव्या नियाळाक आमी येता आसतना लेविटिकल्स चॅप्टर 26:3 लेवी शास्त्रांत 22-20 वळी 3 इकडे पळय आमी. म्हज्या कायद्या प्रमाणे तुमी जी कायद्या प्रमाणे तुमी जी जाल्यार आनी म्हजे उपादेश तुमी पाळशात जाल्यार आनी म्हजे उपादेश तुमी पाळशात जाल्यार हांव तुमकां वेळार पावस धाडटलो. हर एका वेळा हर एका एक्झॅक्टली टायमार हांव तुमकां पावस धाडटलो. हांव तुमकां राखतलो. हांव तुमकां उदरगते पावयतलो. हांव हर एक घडी तुमच्याच सांगात रावून तुमकां पाळन पोषण करतलो. भूंय आपली फसल दितली आनी रूख आपले फळ दितले. तुमचे धान्य मळप दाखो जमा करपाचो काळ पर्यंत आनी तुमचो दाखो जमा करप ओपणेचो काळ पर्यंत फुडें वेतले. तुमकां ददोशी खाण मेळटले. तुमकां ददोशी खाण मेळटले. केदळा म्हजे उपादेश तुमी पाळल्या वेळार, म्हजी आज्ञा तुमी पाळल्या वेळार, म्हज्या उपदेशाखाल तुमी जियेल्ल्या वेळार दादूशी तुमकां खाण मेळटले. म्हज्या मोगाचें खाण सदांच आमकां मेळटा. सदांच आमी खावन आसा, जेवन आसा. हर एकान कित्याक खाण जेवण चडच जावन आसा आमकां आयचें दिसा. थोडी खाणां आमकां खावंकूच जायना आयच्या तारीखेर, कित्याक तितले पिडा. म्हज्या मोगाचें आज एक जांफरो कुडीच्या खाणा विशयान एक जांफरो हर एका दिसा दादूशी खाण आमच्या आत्मीक खाण जावन आसा. आत्मीक दादूशी आत्मीक खाण सदांच आमी त्या सोम्या लागीं मागून घेवंक जाय. आज म्हण तुमकां दादूशी खाण मेळटलें. तुमी तुमच्या देशान सुरक्षीत जियेतल्यात. आज म्हजे उपादेश म्हजे कायदे पाळले वय जाल्यार तुमकां दादूशी खाण मेळटलें आनी तुमी तुमच्या देशान सुरक्षीत तरान जियेतल्यात. आज तुमी भियोंचे नाका. पळया जॉन चॅप्टर 14:1 हर एका वडी वाचचे सेम उतार परतून वाचचे आमी. तुमी कळवळची तुमी कणवळ नाकात, भिया नाकात, हर एक दीस चंचल जाय नाकात, घाबर नाकात. अयो देवा कितें जाता आज कितें जावन आसा, म्हज्या भुरग्याक कोण वाट, कितें करचें. सिंपल पिडा आमचे जैतलो भियोंचे नाका. हे 2 अपूर्वाची टेस्टिमनी आज आमी घाला कॅन्सराची आनी फाल्यां परत कुंदापूर दिल्ली 2 टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार हप्त्यान दवरता. म्हज्या मोगाचें कशें तेंची जिवितांत सलवणी आयली, बेजार आयली, इरार आयले, जांफर कॅन्सर डिक्लेअर जालें, किमो घेतलें, ऑपरेशन जालें, ताच्या मागीर अकंत आयले,
त्या अकंताच्या वेळा देव तांचे संग कसो रावलो आनी कशें देवान काम केलें आनी कसो देव तांचो बळवंत आसरो जावन तांच्या मदें उबे रावलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, कश्ट आमच्या जिवितांचे सहज, दूख येवचे सहज, इरार येवची, बेजार येवचे सहज, ताच्या मदें आमच्या हर एका वादळा मदें तो चिजून उबे रावचे ते वर्ते जावन आसा, वर्ते जावन आसा. पळय म्हज्या शीस पेला तरी वेता आसतना वादळान ती दोण बुडोवंक लागली, मसवो बुडोवंक लागलो. त्या वेळार जेजू उदकाचे तांच्या मदें उबे रावलो. बुरच्या मचव्याच्या मदें, त्या उदकाच्या मदें जेजू त्या संदर्भार उबा रावलो. तांच्या कश्टाच्या मदें जेजू उबा रावलो. तांच्या कावजुणीचे भिरांतीचे मदें जेजू उबा रावलो. ते कितें म्हणून भियोन घाबर नासल्या वेळा जेजू तांच्या मदें उबे रावलो. हर एक दिसा आमी देवाचे हजारपण आमच्या कश्टान पळोवंक जाय. संतोषान गंमत काय कुशलाचेर देवाचे हजारपण पळोवंक जायना. आमी हजारपण पळयता म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या कश्टाच्या वेळा. हांवें म्हज्या जिवितान हर एक कश्टाच्या वेळा म्हज्या देवाचे हजारपण पळयना हर एक घडी. त्या खातीर आज तो भावार्थ म्हज्या भितर घट जावन आसा. तस भावार्थ ती बरोवची उतरां, बसोवणीची उतरां तुमच्या मुखार हांव दवरन आसा. एकच म्हज्या मोगाचे न्हू आमी सकयल पडोवंक कारण म्हणल्यार आमी घडये भितर भियातांव, कांगाल जातांव, अस्कास जातांव. देवाचे दोरचो भावार्थ हे घडये भितर आमी सकयल घालता. आज परतून या म्हज्या मोगाचे न्हू वर्स 6 आमी घडी पळय आमी प्रत्येक तरान लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 6 हांव तुमच्या देशाक शांती दितलो आनी तुमी भिरांती वणे विशव घेतलात. हांव तुमच्या देशांत क्रूर मनजाती दवडयतलो आनी झुजाची तालवार तुमच्या देशांतली उतरोवन वचूंक सोडचो ना. आज तालवार तुमच्या देशा वयर उतरोवन वचूंक हांव दिवचो ना. परतून पळय वर्स 9 एकडे वाचया आमी. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. तुमचेर आज या बुधवारच्या दिसा कृपाळ दिश्ट घालतलो, कृपाळ दिश्ट. हो भाव म्हणटालो की म्हज्या मोगाचे न्हू म्हाका कामाक वचूंक जायनातलें ब्रदर, हांव थकोन आसलो. कित्याक सकाळीं उठ्ठा आसतना कित्याक एक काम म्हाका सदां न्हीद म्हजो बॉस म्हाका सतयता, सदां न्हीद म्हाका इराराय, सदां न्हीद म्हाका बेजाराय. जायना जायना जायना. पळय ताच्या कश्टाच्या मदें तो जेजू उबे रावलो आनी बॉसा बऱ्या रितीन आनी कडेन शिफ्ट केलें आनी बरो हुद्दो दिलो आनी त्या हुद्द्यार आनी एका देवभिरांतीच्या मागण्याच्या मनशाक ते दवरलो. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक घडी इतलेच आज चिंतून पळय देव तुमच्या जिवितान वर्ती आनी वर्ती वर्ती आनी वर्ती कामां सदांच करता. कित्याक तो विस्वासी. सिर्फ ताच्या लागीं रावा, बातकातर मेकळे जाया. बऱ्या देवा सांगाता हर एक दिसा बऱ्या देवाचे बऱ्यापणा अनुभव करा, अनुभव करा. पाताकच बऱ्या देवाची आनी आमची इश्टागत मोडून घालता. देवसार मसरो, देवसार आमी रडाची, कश्टाची, दुखा गळोयची आनी अस्कत घेवन असमज सांपडाची ही देवसारची मांडावळ, देवाची मांडावळ. म्हज्या पुता, म्हज्या मोगाच्या पुता तूं म्हजोच. हांगा म्हणटा पळय हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां बरीत करतलो, तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळतलो. वर्स 10 तुमच्या खाणा खातीर तुमी जमो केल्ली आदली वर्साची धानी इतली आसतली की नवे धान्यांक जागो करून दिवच्या खातीर पोरणी उडोवचे पडटली. इतली गेल्या वर्सा तुमी कितें जमो केल्लें आसा ह्या वर्सा ताजे 3 वांटे तुमकां मेळटले, आदल्या वर्सा उडयचे पडटले. तितली आशिर्वादां हांव तुमचेर देंवयतालो. पळय हे बरो एक सेंटेन्स आज बरोवन दवरा. खंयचे लेवी शास्त्रांत 20:20 वळी 10 बरें एक 10 पटी रिपीट करा. 10 पटी उसारा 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 म्हणटा की आदल्या वर्षी धानी तुमी उडयचे पडटाली. कित्याक आज 3 वांट्यान हांव तुमचेर बेसांवां देंवयतलो. एवरी डे बसा अर्दे वर देवा मुखार आनी ताची बेसांवां अनुभव करा, ताची कृपा, ताची सकत अनुभव करा. एक घडी आमची दोळे आमी दंप्या, आमचो हात आमच्या काळजां दवरया. मागे आयचे दिसा मोगाळ आयचेचो आयचो दीस आमचो आशिर्वादाचो बेसांव कर. कावजणी भिरांत इराराय अस्कत की आमचे तो सोड नसूं दे.
कितले आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा मरण चितणीचा लास्ट स्टेजीर आसा कितले आमच्या तरणाट्यांक कितले आमच्या बाबांनी काम आनात इंटरव्यू वचून वचून थकोन गेलात ती तांचो फुडार तूं बांदून हाड तुज्या दैवीक शक्तीन तांकां बोर तुज्या कृपेन तूं तांकां बोर तुज्या बोबागेवत अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर आशिर्वाद बेसवा तांची जिबितान वळोन येवं दी वायट तावन तांकां निवार जेसू आयचो दीस जण एकलोसो नंदन जाल्लो जावं दी तुजी कृपाळ दिश्ट आमचेर घाल जेसू निवार आमकां सगळ्या वायट तावन अस्कत काय तावन मोगाळा जेसू आज परत आनी परत तुजे लेगीत परत मागता आसतना आयचो दीस आमचो आशिर्वादचो नंदन जाल्लो कर म्हणून तुजे ले परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचे न्हू आज बुधवाराचो दीस जावन आसा आज दुसऱ्या दिसाची रिट्रीट जाय 2 टेस्टमनी काल अपूर बायन सांगली भाव भयणी म्हज्या मगाचे न्हू आज एक टेस्टमनी मी घाला एकामेकाक सांगा आज कुंदापूर 3 तावन 3:30 तेर्स 3:30 तावन 4 मीस 4 तावन 7 वरां पर्यंत शर्माव अर्गा वकणी विशेष आराधन 6 तावन 7 आराधनाच्या वेळा भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष मागणे एकामेकाक सांगा धाडा येया सोमीचे सकत आमी जाणेकले अनुभव करया. ह्या ब्रेस्तारा म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जावन आसा बँड्राइस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च त्या सुवातेर आज 6:30 कोंकणी भाशेन मीस 7 तावन 9 विशेष आराधन भुरग्यां खातीर विशेष मागणे तरणाट्यां खातीर एग्जामी खातीर विशेष मागणे ह्या जाग तकले हात धरून ते लवणीकर मागतले तशेंच फाल्यां कुंदापुरी तशेंच ह्या जाग मागतले विशेष रितीन म्हज्या मोगाचे न्हू येया सोम्याच्या मोगाक एक जावन रावया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ब्रेस्तार शुक्रार आनी शनिवारा नायट विजील पक्षी केरे पळया ब्रेस्तारचो टायम टेबल ब्रेस्तारा सकाळीं 9 तावन 5 हांव फादर नोएल दनपार मरे येता आसता दनपार मागीर दुसरे ह्या जाग त्या सुवातार आसतले शुक्रार फूल डे त्या सुवातार आमी आसतले हांव शनिवारा दीस राती जागराणेची रात म्हज्या मोगाचे न्हू येया हे 3 दीस दैवीक सकत आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू 14, 15, 16 तारखेर आमची रेसिडेन्स रिट्रीट थंय कोणा नांव बूक करूं ना येदळूच बूक तुमचें नांव बूक करा 9702957091 आजच तुमी वॉट्सअप करा आनी वेग्गी तुमची सीट बूक करया आनी रेसिडेन्स रिट्रीट सोमेची वरती सकत आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. I'm Kosesau Fernandez from UK. I ब्रदर प्रकाशाक पटिशन गायले ते माझे फ्रेंडाचे जावय बरो ना हॉस्पिटलान एडमीट आहा म्हणून मागीर ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले ते रिपीट करीत आहले ते आमी आनी आतां तो बरो जाला आनी तो घरा आयला. वय येदे व्हडले मिरेकल देवान केला तेजे ऑपरेशन सगळे सक्सेस जाले आनी तो बरो जायन घरा येयलो आहा आनी तो बरो आसा. हांव देवा आर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आनी तेच भाशेन ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं आनी ताचे टिमांक सगल्यांक देव बरें करूं ताका मागण्यांक दवरल्या खातीर. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise the Lord. हांव कोडयाळतान ग्लॅडीस देवान म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबांत केल्ल्या बऱ्यापणाक साक्ष दिवंक कशी व्हरता. एका वर्सा पयलें म्हाका एंजिओप्लास्टी प्रोसिजर जाल्लें उपरांत म्हाका सिवियर गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम जाल्ले. हांव आराधनान भाग घेतना 6 म्हयन्या उपरांत अजापी रितीन गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम सॉल्व जाले. आतां हांव बरी आसा. दुसरी साक्ष म्हजें प्रमोशन 3 वर्सांत पेंडींग आसलें. एका वर्सा पयलें हांवें रिएप्लाय केल्लें आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घाल्लें. म्हाका मेळिल्लें उतार किर्तन 121. हांव डेली कितले पावटी जाता तितले पावटी रिपीट केल्लें आनी जून 26 म्हाका प्रमोशन आनी सॅलरी इन्क्रिमेंट मेळ्ळां. तिसरी साक्ष म्हज्या पुताक नर्सींग एग्जामाक क्लियर करूंक हांवें पिटिशन घाल्लें आनी आमकां मेळिल्लें उतार विजडम 7:7 आमी रिपीट केल्लें. आतां तो ताची एग्जाम क्लियर करन आपलें शिकाप मुखारसून आसा. चवथी साक्ष म्हज्या न्हवऱ्याच्या बिझनेस बरें जावंक पिटिशन घाल्लें आनी मेळिल्लें उतार साम्स 72:12 आनी साम 55:22 हें आमी तेर्सात वर्ड रिपीट करनासल्यां आतां ताचें बिझनेस बरें आसा. आमकां
देवाचे उतार दिवन मागोवंक आदार दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी पंगडाक देव आपल्या विस्नार आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागता. देवान आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर गेल्ल्या सर्व आशिर्वादांक आनी आमकां केल्ल्या बरेपणाक आमी काळजांत हांव अर्गां दिता. अर्गां होगळाप आनी स्तुती त्रियेक देवाक. हालेलुया. I call from Mangalore. I would like to give my testimony. 2 days back, I had a huge breakdown regarding my studies. As I was writing my final exams of bachelor's, I came to know that the college in which I wanted to do my master's had no seats left. One of my friends called me to admit myself by paying 50,000 rupees. I said my parents regarding this, as we were suffering from financial problems, there was no hope left for us. Later on, I asked Brother Prakash to pray for me and also explain my situation. He gave me a word of God, Matthew chapter 7 verse 7 and 1 Peter chapter 5 verse 7. Me and my mother prayed it continuously. The next day, we had a surprise saying that one of our family member was ready to pay for my education. Also on the same day, I got admitted to my master's college with a less fees because of my academic performance. I praise Jesus for all blessings and miracles and for being with us always and guiding our way. Thank you, Jesus. Alleluia, Alleluia, Alleluia. And thank you, Brother Prakash and his team for praying for us, and may God bless you all with good health. हांव लिशा डिसोजा कारकोळटावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. साबार म्हयन्यांत म्हाका कॉन्स्टिपेशनाचे प्रॉब्लम स्टार्ट जाल्ले आनी कितें करचें म्हूण म्हाका समजनाशिल्लें. आनी म्हज्या मम्मीन म्हाका डिवायन मर्सी प्रेयराक वळख करून दिल्ली आनी तें हांव सदांय मागणें आयकताली. आनी मम्मीन म्हाका एक पिटिशन घाल म्हूण सांगिल्लें आनी हांवें त्या लेगून एक पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळो. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करनासली आनी म्हजी मम्मी रिपीट करनाशिल्ली आनी अशें एकच विका भितर म्हजे कॉन्स्टिपेशनाचे प्रॉब्लम कंप्लिटली गूण जाले. म्हाका गूण केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हजे पासत मागणें केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.